आज आमच्या लॉटरी कुपनाच्या इनॉग्रेशना खातीर आमी सगळे हांगा उपस्थित आसात आणि हे इनॉग्रेशन करपाक खास करून आमचे मदीं उपस्थित आसात काणकोण मतदारसंघाचो आमदार आणि गोंय विधानसभेचो मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर आपलो वेळात वेळ काडून हांगा हजर रावला तेन्ना ताका सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळा तर्फे हांव वेलकम करता। तशेंच माजी सरपंच आनंदू देसाय, महेश नाईक, एक्स काउन्सिलर सायमन, रमाकांत नाईक गांवकर, धीरज नाईक गांवकर आणि भाजप मंडळाच्या अध्यक्षा आणि एक्स काउन्सिलर महिला मोर्चाच्या अध्यक्षा बाय नीतू देसाय हांगा उपस्थित आसात। फुलांनी तसेच बाब दिनकर, सायमन रिबेलो, संतोष रमाकांत नाईक गांवकाराक, बाब प्रशाल आनंद देसायाक फुलां भेटोवची, तशेंच बाय नीतू देसाय आणि बाब धीरज गांवकर तांकां फुलां भेटोवची। सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ चावडी काणकोण हे एक जुने मंडळ काणकोणाक अशें म्हणटा की सगळ्यांच्यांनी पयलें मंडळ हें सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ चावडी काणकोण हें आसा आनी 1978 ह्या मंडळाची सुरवात जाली। थोडे ज्या लोकांनी हे गणेशोत्सव सुरवाताक हांगा केल्ली तितले बरेचशे लोक आज आमचे मदीं हयात ना, पूण मोलदाद सारको मनीस आज म्हणल्यार हांगा आसा आणि सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळाचो ह्या कार्यक्रमाक ते आवर्जून आपली यातली जाणटेपणां सुद्दां उपस्थिती लायतात। तशेंच एक्स काउन्सिलर आणि चेअरपर्सन बाब श्याम देसाय हांगा उपस्थित आसा तांकां फुलां भेटोवची। आमच्या मंडळा तर्फे सगळ्यांनी ताळे मारून येवकार करचो। एक जुने मंडळ आणि सगळ्यांकच खबर आसा आमच्या मंडळाचें कार्य खंयच्यान खंय पर्यंत पावलें तशें। तेन्ना आज आमच्या मदीं उपस्थित आसात बाब आनंदू देसाय हांचे कडेन मागता हांव ह्या मंडळा बद्दल एक तेणी 2 उतरां सांगची। आज हे सगळं जमता आज खऱ्या अर्थान गणपतीचे एक वेगळे स्त्रोत हे आमकां पळोवपाक मेळटा। त्या निमित्तान ह्या सुवाळेच्या उद्घाटन सोहळ्याक खास आवर्जून रावले आमचे माननीय मुख्यमंत्री बाब रमेश तवडकर सर, त्याचबरोबर माजी नगराध्यक्ष रमा देसाय, रमाकांत नाईक गांवकर, सायमन, महेश जाला रंगीरंगाला सगळ्यांनी सगळे ज्या गणपतीच्या निमित्तान एक रंग जाल्ले जर पळोवपाचे सुयोग जर आज जाता। देणगी कुपनाच्या उक्तावण सोहळ्याक आमच्या मदीं आसात। आमचे 100 वर्स जाली आमचे चावडी गणेशोत्सव मंडळ देणगी कुपनाचें हें करता। तशेंच तेंचें जें कार्य आसा तें खूब बरें कार्य आसा। प्रत्येक भुरग्याक म्हणलें तें सगळें प्रत्येक जे खंय खंय तेंची जे कुपनाची ड्रॉ आसा तेंचे कडेन ते आपल्या परीन सगळ्याक मदत करतात। तसेच त्यांच्या ह्या कार्याक असोच हातभार लागचो आणि हेज्याकी बरी त्यांची भरभराट जावची अशें हांव देवा लागीं मागता आनी उल्लेख केला आणि ह्या मंडळा वतीन हांव सगळ्या ह्या काणकोणच्या जनतेक सांगपाक सोदतां की कोणी गरजूवन जो आपल्या आरोग्या खातीर जावं नाल्यार शिक्षणा खातीर खंय आर्थीक दृश्ट्या जर खंय तरी फाटीं पडटा ह्या मंडळा वतीन हांव तांकां सगळ्यांक अपील करता की तेणी आमकां आमच्या मंडळा कडेन संपर्क सादचो आणि आमच्या मंडळाक जी शक्य आसा ती गोष्ट तो आधार आमी तांकां पावयतले। गणपती बाप्पा 48 वर्स आमी सेलिब्रेट करतात आणि अवघे 2 वर्सां भितर 50वो गणेशोत्सव हो आमच्या ह्या मंडळा तर्फे जातलो तेन्ना हांव आमच्या आमदाराक परत आमकां 50 वर्सांकय बी तुजी हातीनच आमचें बरें सेलिब्रेशन जावं
अशें मागता आनी हो एक उत्सव आमी जशे तो इतिहास घडयत आसा ह्या 50व्या वर्साचें सेलेब्रेशन आमी गोंयाक नांव दवरया हेजें सेलेब्रेशन ह्या काणकोण मंडळा तर्फे जातलें आनी आतां हांव आमच्या गेस्टाक आनी आमच्या अध्यक्षा लागीं मागता की ह्या देणगी कुपनाचे आमी रितसर कूपन वितरण समारंभाक आमी सगळे उपस्थित आसात. ह्या मंडळाचे अध्यक्ष बाबा प्रसाद तशेंच आमचे आदले सरपंच बाबा देसाय महेश बाब आसात. हांगा सगळे जे आमचे माजी नगराध्यक्ष सगळे नगरसेवक धिरजराव आसा, रमण आसात, हांगा सायमन आसात, श्याम आसात आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हणजे मंडळाचे सगळे पदाधिकारी भावना बाय खूब बरें दिसता. फाटली गेली कितलींशींच वर्सां म्हणजे खंयच्या ना खंयच्या तरी कार्यक्रमाक ह्या मंडळाच्या कार्यक्रम घेवपाची संदी मेळटा आनी संदी मेळटा आसतना तांचे प्रस्ताव हांव पळयता केन्ना केन्ना म्हणजे म्हाजे कडेन ते प्रस्ताव दवरता. म्हणजे हाजे पयलीं जो आमी श्रमधामाची घरां बांदली त्या वेळाचेर सुद्दां तांकां कांय उरिल्लें जें सामान आसा तें दिवपाचें सुद्दां प्रस्ताव म्हाजे कडेन आयलो तो मानून घेतलो आनी सगळ्याक आमी पावयले आसा. आनी त्याच बरोबर जो दुख्खी पिडीत जो मनीस आसा ताका मदत करपाच्या दृश्टीन तत्परतेन एक सडन बजेट जो आसा ते दवरता आनी तो बजेट जो आसा न्ही त्या दीन दुबळ्या गरीब मनशाक सुपूर्द करपाचे प्रयत्न करता. आनी तातूंत विशेष करून ते आसा न्ही ते किडनी दुयेंसान जे पिडीत लोक आसा हांकां मदत करपाचें काम सुद्दां आसा न्ही ह्या मंडळांतल्यान केल्लें आसा. आनी एक प्रकारचो सामाजीक चिंतन विचार सगळे मंडळाचे पदाधिकारी करतात आनी करता आसतना म्हणजे खंयच्याच प्रकारचो आमचे डाग लागपाक जायना म्हणजे अविश्वास लोकांचो निर्माण जावपाक जायना ती काळजी घेता. आनी हें मंडळ अथक पर्यंत आसा न्ही आज 48 वर्सां पुराय करता आनी 2 वर्सांनी 50 वर्सां म्हणजे हाफ सेंचुरी मारतली. तो कार्यक्रम मोठा देखील करतात म्हणजे सादारणशे आमी एक दर वर्साक 11 दीस जे कार्यक्रम करता म्हणजे सादारणचे 11 दीस नाजाल्यार 9 दीस तरी मोठ्या दबाने कार्यक्रम करतात आनी तातूंत एक त्या कार्यक्रमाक लोकांची मनरिजवण म्हणटा तशी एक उमेद हाडपाचें प्रयत्न करता आनी तेही कार्यक्रम हांव बऱ्याच वेळाचेर पळयता. त्याय कार्यक्रमाक खूब मोठे व्हरून करता किंवा मंडळाक सक्सेस मेळटा आनी तांची ताचो उर्बा वाडटा दर वर्साक आनी मोठे बदली करता तशें करता. आनी ह्या वर्साक आनी मातशें हांव विचार करता की 2 गाडी फाटी दिसा व्हडली गाडी एक आसतली आनी ह्या वर्साक आनी 2 गाडी आज म्हाका दिसा 3 गाडी आनी म्हाका दिसा निश्चितपणे ताणें अंदाज घेतला म्हणल्यार अर्थ कसो की फाटल्या वर्साक ज्या तरी लोकांनी विश्वास तांचेर दवरलो त्या विश्वासाक पात्र ठरले आनी त्यामुळे फुडल्या वर्साक आनी 2000-3000 कुपन सहज विकूं शकता हो कॉन्फिडन्स मेळटा आसा. आनी त्यामुळे हांव तुमकां सगळ्या मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यांक सांगता की आज ज्या तरेन तुमी 48 वर्सां म्हणजे म्हाका कांय जाण जे आतां 48 वर्सां नासतले म्हणजे तुमच्याही पयलें ज्या जाणट्या बुजुर्ग लोकांनी जे सुरवात केली आनी ती परंपरा आजूच 48 वर्सां ते पर्यंत फुडें वता आनी फुडल्या 2 वर्सां नंतर 50 वर्सां आमी सेलिब्रेट केली अशें आमकां सगळ्याक बरोबर करप त्याच प्रयत्न आसा. त्यामुळे सगळ्यांक म्हणटा की आज जसो एकवट जो आसा एक संघ आसा तुमचो हो कायमस्वरूपी उरचो आनी त्याच बरोबर की हांगा खंयच्याच प्रकारच्या विश्वासाक तडो वचना अशा तरेन जे आसा 48 वर्सां पुराय केल्ली आसा आनी त्यामुळे तोय विश्वास पात्र ठरपाक कायमस्वरूपी दवरपाचो प्रयत्न करपाक जाय. तिसरी गजाल सांगता की तुमी ज्या तरेन ज्या मंडळाच्या माध्यमांतल्यान गरीब दीन दुबळ्या लोकांची सेवा करता आनी ती अदीक मोठ्या प्रमाणात आमी करपाक शकले जर जाय जाल्यार ताचो खूब मोठो एक समाजांत जो आसा न्ही एक आदर जो आसा न्ही विश्वास आसा की तुमचे कडेन मेळटलो आनी तो भाव निर्माण जावचो. आनी त्या दृश्टीन की समजा आज आमदार म्हणून जे आसा म्हजे कडेन ज्यो कांय अपेक्षीत आसा ह्या मंडळाक सहकार्य करपाचें आसा ते तुमी केन्ना तरी म्हाजे मांडचें आनी ताका तुमच्या उतराक खरो उतरपाचो हांव प्रयत्न जरूर करतलो. त्याच प्रमाणे आमी हे सगळे इतच न्ही आमचे सगळ्यांचे काणकोणकारांचे मंडळ अशें म्हणून जे आसा कडेन करूया आनी जेणे करून आसा एक बऱ्या लोकांचे समूह बऱ्या लोकांची टीम जी आसा तशी जर तयार केली जाल्यार एक बरें पॉझिटीव एक वायब्रेशन वातावरण जें आसा की सगळ्या जाता तें जावचें
त्याच म्हणजे प्रयत्न आम्ही सगळ्यांनी करतो. सगळ्याचे शाबासकी दितात अशा तुमच्या म्हणजे कौतुक करतात आणि यावरती म्हणजे देऊ शकतो. आमदारान आनी आमच्या गेस्टान आज आमकां सांगिल्लें आसा की वेगळे तो लागींच रावता तेन्ना म्हणटा ताका करमणुकीचे जितले प्रोग्राम करता तो केन्ना केन्ना एक विजीट दिता. आज आर्ट एंड कल्चरा सारकें खातें गोंय राज्याचें खातें जें आमच्या आमदार आनी मंत्र्या फुडें आसा तेन्ना हांव ह्या मंडळा तर्फे तांकां एक रिक्वेस्ट करता एक 2 प्रोग्राम तूं आर्ट एंड कल्चरा तर्फे ह्या मंडळा खातीर दिवचे. तुम्ही सगळे हांगा आमच्या मंडळाच्या उतराक मान दिवन हांगा हजर रावले वेळांत वेळ काडून तेन्ना तुमच्या सगळ्यांचे हांव मना काळजा पासून देव बरें करूं म्हणटा आनी हो प्रोग्राम हांगा संपलो असो जाहीर करता.